मोगाल पयलीं बरोबर आयचे देवाचे उतर आमकां कितें भाशेन सांगता कितें भाशेन जेसू फारिसेवांची आनी धर्मशास्त्राची कर्तृत्व ताची वागणूक ताचो वायट स्वभाव ताच्या तोंडार सांगता जे तुमी देवाक दिवंक जाय आसले ते देवाक तुमी दावो मांडून देवाक दिता बरें आसा हें तुमी करता पूण अनेक महत्वाचें तें करूंक जाय आसलें तें तुमी करिना अदीक करून ते समृद्धीचे नेम कायदे आसात ती समृद्ध तुमी पाळूंक जाय आसली ती समृद्ध तुमी पाळिना आनी एक भाशेन ते देवाचो भोग तुमी करूंक जाय आसलो एके भाशेन तुमी दुसऱ्या सोबेन घरां चालूंक जाय आसली दुसऱ्याचे काकून तुमकां आसूंक जाय आसली दुसऱ्या सोबेन तुमी नियाळ करूंक जाय आसली ते तुमचे जिवितांत तुमी करिना पूण एके भाशेन तुमच्या जिवितांत तुमी व्हडले प्रमाणीकपण आनी सात्वीक मनीसपण कशें तुमी दाखयता अदीक करून तुमी तुमच्या भायल्यानच तुमी जशे भाशेन जेवल्या उपरांत खावल्या उपरांत जे ताट आनी पात्र भायल्यान आनी धुतात ते भाशेन ते फारिसेव आपले भायलेच रूप बरें करून दाखयताले पूण भितरल्यान ताचे भितर जायते नागवणेपण कुसणेपण इमटेपण फसवपण ताच्या जिवितांत आसा देखून जेसू आयज ताच्या सगळ्यांच्या तोंडार सांगता हें तुमच्या जिवितांत तुमी करूंक नाका आसलें वो तें तुमच्या जिवितांत नाका आसलें तें तुमच्या जिवितांत तुमी पाळटा आमी खंयच्या जाग्यार आसा धर्मशास्त्र भाशेन आनी फारिसेव भाशेन आमच्याय जिवितांत आमी भायल्यानूच आमचें जिवीत आमी नितळ करता काय भायल्यानूच आमचें जिवीत बरें आमी दाखयता काय भितरल्यान आमचें जिवीत कसलें आसा काय एकामेकाचो मोग करून आमी चिंता एकामेकाची आमकां दया आसा दुसऱ्याची आमकां चुरचुरे आसा ना आमी दुसरे फारिसेव आनी दुसरे धर्मशास्त्री आनी ह्याच पासत जेसू म्हणटा कुड्डे फुडारी कुड्डी आमी जो एक आयचेच आमकां आमच्या दोळ्यांच्या तोंडांतले कुड्डेपण दाखयता कित्याक जे समृद्धी बरयलेलें आसा तें आमी पाळूंक जाय आसलें तें आमच्या जिवितांत आमी पाळिना दुसऱ्या सोबेन आमी नियाळ दाखयना दुसऱ्याचे चुरचुरे आमकां दिसना आमकां दिसलें पासून आमचे दोळे आमी धांपून आमचें जिवीत आमी जियेता एके भाशेन आमकां दिसता आमकां कित्याक पडलें दुसऱ्याचे म्हाका कित्याक पडलें हांव फकत म्हजें चिंतता आनीक म्हज्या जिवाचें म्हाका पडलेलें आसा हे भाशेन आमचें जिवीत आमी जियेता ते धर्मशास्त्री ते फुडारी धर्मीक फुडारी आनी फारिसेव आपल्या जिवितांत करताले तेच भाशेन आमी सोडून आमच्या जिवितांत जियेता आमच्या जिवितांत आमी पाळटा देखून म्हज्या मुखार बाबा भयणीनो हे सगळें वायटपण आसा जे आमी भायल्यान करता तितलेंच बदलना पूण आमच्या जिवितांत आमी नदर व्हरपाक जाय आमचें अंतस्कण कसलें आसा आमचें अंतस्कण बरें आसा वो ते भितर भांगरेलें आसा हाचेर आमी सगळ्यांतल्यान नदर मारची गरज आसा आनी खूब पयल्या भगवंत पावलो आमकां अदीक करून तेसलिनाचे खूब पवित्र सुबेक गरीब भाशेन ताका उगडास करता जेन्ना ताका शिव वर्तमान प्रकट केल्लें त्या वेळार कशे भाशेन ताका कस घुमलो वो पिडापीड ताका भोगची पडली ताचो तो ताका उगडास करता आनी गरीब भाशेन तेणें देवाचे मुखार मानून घेतलें देखून तो ताका वाखाडटा देखून आमी जर ताची फाटल्या जाल्यार आमी सगळ्यांनी देवाचे मुखार मानून
हिबून ताच्या उतरात वरपडे आमचे जिवीत आमी चडची गरज आसा पूण जायती पावटी आमच्या सोबतायेक लागून आमच्या आपस्वार्थीपणाक लागून आमच्या गर्वाक लागून देवाचे उतर आमच्या जिवितांत आमी जिवूंक पावूंक ना देवाच्या उतराक आमच्या जिवितांत आमी फावो तो मान आनी पयलो जागो आमी दिवूंक ना